बापाचे, पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गाचे रणीय उल्हास पाव. हालेलुया. किती आजाका तू मग फौज झाली. हालेलुया. तो आपणे सांगल्या बरी जीवन झाला. हालेलुया. आम्हापासून देवा लागी माग. हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पाव अंकार मरिये. हालेलुया. किती सोमी करोस जीवन झाला. हालेलुया. प्रार्थुया ए देवा, तुझ्या पुता आमच्या सौम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषाव तुवें दया केली. ताचे माय अंकार मरी मरिफात सासनाच्या जिणयेचो संतोष आमकां लाभसो कर म्हूण आमी मागताव त्या ख्रिस्त आमच्या सौम्या मरिफात. आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा. आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा. आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाला बुडव्या म्हज्या रत्न्या सर्गेचे देण म्हाका दिलाय तुजे दबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय. आमेन. जेजू क्रिस्ततय मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, आज पास्काचो चवथो आयतार जावन आसा. आयचो वांचेल जुवान बरयल्लो मस्त मोठो आसा, पूण त्या वांचेलांत आटापून आसा मस्त संगती. जेजू आमकां बरवसो दिता. त्या वेळी जेजू म्हणालो, म्हजे बोकरे म्हजो ताळो आयकतात. ताणें म्हळें मोचे बोकरे. वय मोगाच्यानो, सौम्या जेजून मरोन पुनर्जीवन जावन आमकां समेस्तांक आपणाची केल्यांत, देवाची भुरगीं केल्यांत. त्या देखून आमी समेस्तां जेजूची जावन आसा. त्या देखून जेजू म्हणटा, मोचे बोकरे म्हजो ताळो आयकतात. तो म्हणटा खरेंच मोगाच्यानो, जेजूचो ताळो आमी आयका जायस. कित्याक जर आमी जेजूचो ताळो आयकून जाल्यार आमी वायट वाट धरची ना. आमकां निराश जाय म्हणून गरज ना. जेजू आमच्या संगाता आसो जाल्यार, आमचो एक गोवळी जावन आसो जाल्यार आमकां कसलीच भिरांत भोगची गरज ना. त्या देखून जेजू म्हणटा, म्हजे बोकरे म्हजो ताळो आयकतात. वय सुमार वर्सां आदीं हांव ह्या विशयांत मनन चिंतन करनासतना म्हजें चिंतप एका गणिता वयर पडलें. एक बरो येणार अशें म्हणा लागलो. तो बायबलाची स्टडी करूंक जेरुसलेमाक गेल्लो आनी तो त्याच सरोवर जेजू खंय जावन बसून हें उतर सांगिल्लें त्या जाग्यार तोय बसून आसलो. आनी तो अशेंच त्या सरोवराक पळोवन तो आसता आसतना तो म्हणटा, एक गोवळी ताच्या बोकरांच्या हिंड्या सांगाता तो थंयसर आयलो. आनी बोकरे उदक पळयतस धांवून येवन सगळे तडीर रावून उदका भितर देंवून सकट बोकरे उदक पिवंक लागले. आनी इल्ल्या वेळा उपरांत अनेकलो गोवळी ताच्या बोकऱ्यां सांगाताय थंयसर ते पावले. आतां ताचे आनी पयल्यांचे बोकरे सकड एक जाले, एकच झुंड म्हणयेत, एकच ग्रूप जावन ते उदक पियेले आनी थंयसर ते सोरोवन आसले. आनी हे गोवळी दोगी एकामेका कडेन उलोवन आसले. आनी इल्ले वेळ जाल्ल्या उपरांत तो पयलो आयिल्लो गोवळी थंयच जावन मुखार सरता आनी मुखार सरोन तो वेता आसतना तो एक
आवाज करता. एक पर्टिक्युलर एक विसील मारलेल्या परी तो आवाज करता आणि तो सीधा मुखार वेता. तो वळो ताचे संगता आयिल्ले ते सकट बोकरे तसो पाटलाव करून त्या पयल्या गवळ्या संगता गेले आणि दुसरे गवळ्याचे बोकरे थंयसरच रावले. हे पळयल्लें घडीत तो बरोवन सांगता. निसाय की जेजून हे घडीत ताच्या जिवनान पळयलें जावंक पुरो. आज तेंच घडीत म्हज्या दोळ्या मुखार हांवें पळयलां. म्हजे बोकरे म्हजो आवाज म्हजो ताळो आयकतात. वय मोगाच्यानो जर आमी जेजूचो ताळो आयकून जाल्यार आमी खंडीत तसो पाटलाव करतले. हांव कित्याक आमकां समेस्तांक त्या ताळ्याचेर भरवोसो आसा. जेजूच्या उतरांचेर आमकां भरवोसो आसल्या वरवीं आमी तसो ताळो खंडीत जावन आयकतले. हांव ताचे उपरांत तो अशें सांगता. हांव तांकां वळखता. हांव तांकां वळखता म्हणटा. निसाय की जेजू आमकां वळखता. आमचें तें कितें उणेंपण आसा तो जाणा. आमी कितें बरें करता तें तो जाणा. कित्याक तो आमकां बरेंच आशेता आनी बरेंच करता. पुनर्जीवन जाल्लो जेजू ना ताच्या शिसांक ताणें किसलेंच कंप्लेंट केल्लें ना. ताच्या बदलेक तो ताचो मोग करतालो. तसो जेजू आमचोय मोग करता कित्याक तो आमकां वळखता. आमचें तें कितें उणेंपण आसा तो जाणा मोगाचेनो. त्या देखून आमी भियोवचें न्हय. आमी पयस वचचें न्हय. ताच्या बदलेक आमी केल्लें सर पातकां वळखून ताचो सांगात आमी जोडी जाय. भियेनाका. ताच्या सांगाता तूं राव. ताच्या सांगाता तूं रावची जाल्यार तुज्या कश्टां सुखां दुखांत तुका खंडीत वाट मेळटली. प्रार्थनाद्वारे तूं सदांच जेजू सांगाता समकून चल. ते म्हज्या फाटल्यान येतात म्हणटा सुमी. आमी जाणाव जेजूचो पाटलाव करचें म्हळ्यार सदांनीत आपणाचो खुरीस उखलून धरचें आनी सम्या सांगाता आमी समकूंक आसा. आमच्या जिविताची वाट खुर्साची वाट जावन आसा मोगाचें. ह्या संवसारांत आमकां सूख मस्त मेळटा खरें, पूण आमची वाट जावन आसा कश्टांची. आमकां कश्ट सोसूंक आसा. कित्याक एक दीस आमकां समेस्तांक जैते वंत जावंक आसा. जैते वंत क्रिस्ता सांगाता आमकां मेळोवंक आसा. त्या देखून ताचो पाटलाव करतल्यांक खंडीत जावन कश्ट दगदोणी खुरीस सदांनीत मेळटलोच. त्या देखून आमी निराश जावचें नाका. जेजूची वाट सुलाभेची वाट न्हय. त्या देखून आमी तो पाटलाव करता आसतना पुरपूर नासतना मोगान आनी संतोशान तसो पाटलाव करया. जेजू म्हणटा तांकां हांव सस्नीक जिवीत दितलो. वय मोगाच्यान कोण जेजूचो पाटलाव करता सदांनीत आपणाचो कुरीस उखलून ताच्या पाटल्यान वयता ताका ससनाचें जिवीत खंडीत जावन जेजू दिता. कित्याक तो आयला आमकां समेस्तांक तेंच जिवीत दिवच्या खातीर. त्या देखून जर आमी आयचें दुसरें वाचप बऱ्या तरान आयकलें जाल्यार उगडापणाचें ग्रंथांतलें तें वाचप जावन आसा. थंयसर आमकां कितें सांगता सांजू हांव सांगता. सर्गी राजांत दोवे दगले न्हेसोवन मीत मिरनातलो एक व्हडलो लोकांक जमो देवाची स्तुती करनासात. कित्याक तांणी शेळयेच्या रक्तान दोन ते नितळ जाल्यात.
दीस रात ताच्या मंदिरांत ताची ती सेवा करतात. देव तांचे रक्षण करता. ह्या पुढां तांकां तान लागची ना. सूर्याच्या किरणाची दाव तांकां लागची ना. जिविताच्या उदकाच्या झरीतावन ते पियेतले आनी देव तांच्या दोळ्यांतली दुखां पुसतले. वय मोगाचें सस्नीक जिवीत म्हळ्यार सम्या संगाता सदां काल जियोवचें जावन आसा. ताका होगळाप दिवन ताका महिमा दिवन ताच्या संगाता जियोवचें जावन आसा सस्नीक जिवीत. तर ह्या संवसारांत जसं तें सस्नीक जिवीत आमी सुरू करीत जाय. ह्या संवसारांत आसतनाच आमी त्या जिवितांत सहभागी जाय जाय. केदळा आमी मागण्याद्वारे होगळाप आनी महिमा जेजूक दिता. आमच्या प्रार्थनांद्वारे देवा थंय आमची भक्त आमी दाखयता. आमच्या भक्तीपणाच्या मागण्याद्वारे आमी करच्या त्या खोंताच्या मागण्या वरवीं खंडीत जावन आमी एक बरे क्रिस्तांव जावन जियेताल्या आनी संवसारांत ते सस्नीक सूख आमी भोगतल्या. तर मोगाचें न्हू समी जेजू एक गवळी जावन आमचें रक्षण करता. आमकां तो जाणा. कश्टांच्या वेळार तो आमकां पावता म्हणलो तो बरोवसो आमच्या जिवितांत सदांच आसा जाय. आतां आमी गायनांत भाग घेवया आनी 2 टेस्टमनी आयकुया. सोमी म्हजो गवळी कांय ना उणें म्हाका. तणे तणासले कडेन सोडून दिता म्हाका. सोमी म्हजो गवळी कांय ना उणें म्हाका. तणे तणासले कडेन सोडून दिता म्हाका. पासवो सोडून दिवून भूक म्हजी तांबयता. नितळ उदक दिवून तान म्हजी बागयता. बळिश्टांतान ताच्या शाबीत म्हाका राखता. गोपान घेवन ताच्या सर्गी बंदराक पायता. सोमी म्हजो गवळी कांय ना उणें म्हाका. तणे तणासले कडेन सोडून दिता म्हाका. म्हज्या जिवाक नव्यान सोमी घटाय दिता. सारके नीट वाटेर सोमी चलोवन व्हरता. कती दुकान म्हज्या मोगान तो बुजयता. अंकरान चलताना उजवाड म्हजो जाता. सोमी म्हजो गवळी कांय ना उणें म्हाका. तणे तणासले कडेन सोडून दिता म्हाका. प्रेज द
द लॉर्ड. मंगळूरतावन एक भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका एग्जाम बरोवंक एप्रुवलस मेळनातलें आनी त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्या बरी उसार नासलीं आनी आतां देवाचे दयेन म्हाका एग्जाम बरोवंक एप्रुवल मेळ्ळां. त्या देखून धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. आयसाया चॅप्टर 54 वर्स 17. तुजे विरोध वापरूंक केल्लें खंयचेच हातेर सुफळ जावचें ना. प्रेज द लॉर्ड. दुबयतावन एक भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या फियांसेक फाटल्या 2 म्हयन्यांतावन तसो सांबाळ डिले आशिल्लो. ताणें काम केल्ल्या खातीर ताका सांबाळ मेळो नाशिल्लो. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव कळनासतना सदांच उसार नाशिल्लीं आनी आतां देवाचे दयेन आनी देवाच्या उतरां मारिफात ताका तसो सांबाळ मेळ्ळा. येदे व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. जेरेमाया चॅप्टर 31 वर्स 25. कित्याक तकलेल्यांक हांव नव्यान जिवान भरतलो आनी बागोन गेल्लेल्यांक हांव दादोशी करतलो. आता आमी कीर्तन 1 उसारया आनी 2 टेस्टमनी आयकोवया. Psalm chapter 1. जो मनीस खोट्याचे बुद्धी प्रमाणे चलना, पातक्यांची वाट धरिना आनी अधर्म्या सांगाता बसना, बगार सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत संतोसता आनी दीस रात ताचे धर्मशास्त्र नियाळटा, तो भागी. तो वळत्या उदका देगेर लायलेल्या एका रुखा बरी. तो आपल्या काळार फळ दिता आनी ताची पानां केदींच पावना. जे सगळे तो करता ते सुफळ जाता. पूण खोटे मनीस तशे न्हय. ते वाऱ्यार उगोन वेतात त्या पोला बरी. देखून जडतेच्या वेळार खोट्यांक आसचो ना थारो आनी नितीवंताचे सभेत पातक्यांक आसचो ना जागो. कित्याक नितीवंताची वाट सर्वेस्पर राखता, पूण खोट्यांची वाट नासाक पावयता. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा हांवें म्हजो पूत कठीण पियेतलो, त्या खातीर डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें. तशेंच आमकां एक घर बांदूंक आशिल्लें, त्या खातीर आमकां एक आदार फावो जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच दीस आनी रात म्हणल्या बरी उसार नाशिल्ल्या. तशेंच 2:45 तावन 4 o'clock पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंतच्या आराधना वेळार उंड्या रुपार आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं आमी भावार्थान मागोन आशिल्ल्या आनी आतां देवाचे दयेन आनी देवाच्या कृपेन म्हज्या पुतान पियोवचें सोडलां. तशेंच आमकां घर बांदूंक आदार फावो जाला. येदे व्हडलें आजाप आमच्या कुटुंबा जिवितांत केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. झेफानिया चॅप्टर 3 वर्स 18. हांव तुजी निर्बाग पयस करतलो, ताची लज तुका आनीक बगूंक पडची ना. लुसी बुळणी भयण मंगळूरतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या पुताक कामा कडेन मस्तू इन्सल्ट जातलें आनी ताका तें काम सोडूंक जाय आशिल्लें आनी तो रिजायन दिवच्या पयलें कशें काम करचें म्हणून मस्तू स्ट्रेस करनाशिल्लो. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना उसार नाशिल्लीं आनी आतां देवाचे दयेन ताणें तेंथावन बऱ्या तरान रिजायन दिवन ताका आतां आनी एक बरें काम फावो जालां. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या पुताच्या जिवितांत केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. एक्झोडस चॅप्टर 23 वर्स 20. तुमकां वाटेर राखचे खातीर आनी हांवें तुमकां तयार केल्ले सुवातेक तुमकां पावोवचे खातीर हांव एक दुताक तुमचे मुखार धाडटलो. प्रार्थया. येसुमिया जेसू, तुवें सांगलाय मुझे बोकरे म्हाका वळखतात, हांव तांकां वळखता, ते मुझे पटलाव करतात. येसुमिया जेसू, बऱ्या बोकऱ्यां परी सदां न्हीद संतोषान आनी मोगान तुजो पटलाव करूंक आमकां कृपा आनी आदार दी. आमच्या कश्टांच्या वेळार, आमच्या दुखांच्या वेळार तूं आमकां सांगात दी. येसुमिया जेसू,
तूं जावन आसाय खरोच बरो गवळी. तूं आमची जतन करताय, आमचें पोशण करताय, आमकां बरी वाट दाखयताय आनी सस्नीक जिविताच्या झरीच्या उदकांत आमकां दोस करताय. हे सुम्या जेजू, आमकां समेस्तांक तुज्या बेसावांनी आनी आदारान भर. तुज्या कृपेन सदांच आमी बरी जिणी जियोन एक दीस त्याच सर्गी सुखाक आमी पावशें कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. प्रेज द लॉर्ड मगचनो. आयच्यो कळोवण्यो ह्या पर्यंत फेंतेकोस्ताक तयार जावन पवित्र आत्म्याच्या बर्ते खातीर एक विशेष रितीरेची मांडावळ म्हणजे सोमाराथावन शुक्रारा पर्यंत युट्यूबाचेर एक विशेष मांडावळ मांडून हाडल्या. 3:30 ते 4 वरां पर्यंत ही रितीर आसतली. ताच्या उपरांत माय म्हयन्याच्या 13 भक्तीफोंड आसतलें. व्हडा संख्येन आमी भाग घेवया. सोम्या जेजूची दैवीक आशिर्वादां आमच्या जिवितांत आमी जण घेवया. तशेंच ब्रेस्तराचे विशेष मागणे सेंट जोसेफ द वर्कर बँड्रा ईस्ट हांगासर ह्या ब्रेस्तरा आसतले. सांजेच्या 4 ते 6 वरां पर्यंत साक्रामेंत भायर दवरून विनवणेचे मागणे आसतले. तशेंच त्याच वेळार कावन्सिलींग चलतले. 6:30 वरार मीस, 7 ते 9 वरां पर्यंत पवित्र साक्रामेंताचे विशेष आराधन. ब्रदर प्रकाश आनी एंटायर डिवायन मर्सी टीम त्या सुवातेर हजर आसा. व्हडा संख्येन आमी भाग घेवया. सोम्याची दैवीक आशिर्वादां ह्या मागण्याद्वारे आमी जण घेवया. तशेंच मगचनो ताबोर रेसिडेन्शियल रिट्रीट मेच्या 18 तारखेर थावन मेच्या 21 तारखे पर्यंत आसतली. 18 तारखेर सांजेच्या 4 वरार सुरू जाली ही रितीर. बुधवारा दिसा 21 तारखेर 2 वरां पर्यंत आसतली. आसक्त असली भाव भयणी व्हडा संख्येन आमी भाग घेवया. सोम्याची दैवीक आशिर्वादां ह्या रितीरेद्वारे आमी जण घेवया. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. एक बहीण आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या पुतान मास्टर्स इन मेकॅनिकल इंजिनियर कॅनडांत कंप्लीट केल्लें आनी तो थंयसर कामाच्या सोदनेर आशिल्लो. तो कितलें काम सोदल्यारय ताका काम मेळनासलें. त्या वेळार आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी दीस आनी रात म्हणल्या बरी सदांच कळनासतना हांव आनी म्हजो पूत उसार नाशिल्ले हांव. आनी आतां देवाच्या उतरा मारिफात म्हज्या पुताक एका बऱ्यांतल्या बऱ्या कंपनींत काम फावो जालां. येदे व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक आमी काळजंतावन अर्गां दिता. जेरेमाया चॅप्टर 32 वर्स 27. हांव सर्वेस्पोर सगळ्या मनशाकुळाचो देव, म्हाका कितें असाध्य. प्रेज द लॉर्ड. एक भाव आपलो साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा, फाटल्या 6 म्हयन्यांतावन म्हाका काम नासलें आनी हांव सदांच कामाच्या सोदनेर आशिल्लो. कितलें काम सोदल्यारय म्हाका काम मेळनासलें. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर किर्तनांत अध्याय 9:9, किर्तनांत अध्याय 18:2, किर्तनांत अध्याय 46:6:1. हांव सदांच कळनासतना उसार नाशिल्लो. तशेंच 3:15 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागो नाशिल्लो. आनी देवाच्या दयेन ह्या वर्सा मार्चच्या 16 तारखेर हांव कामाक जॉयन जाला. येदे व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दिता. साम चॅप्टर 9 वर्स 9. दग्ध भोगतेल्यांक सर्वेस्पोर एक बद्रासरो तांच्या कश्टाच्या वेळार. प्रेज द लॉर्ड. सारिता म्हणली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, हांवें म्हज्या ड्रायव्हिंग टेस्टाक एप्लाय केल्लें आनी म्हाका ट्रायल दिवंक आशिल्लें. त्या वेळार हांव मस्त भियेतलीं. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव कळनासतना सदांच उसार नाशिल्लीं. आनी आतां देवाच्या उतरा मारिफात हांव ड्रायव्हिंग टेस्टांत पास जाल्या. येदे व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दिता. जेरेमाया चॅप्टर 30 वर्स 11. कित्याक तुका राखचे खातीर हांव तुजे सोवे आसा, उलयता तो सर्वेस्पोर. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण आपल्या भावाची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या भावाक कामा खातीर आफ्रिका वचोंक आशिल्लें आनी ताणें शाबितायेन वचून पावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव कळनासतना उसार नाशिल्लीं. आनी आतां देवाच्या उतरा मारिफात तो आफ्रिका ताच्या कामा खातीर शाबितायेन वचून पावला. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या भावाच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दिता. जेरेमाया चॅप्टर 1 वर्स 8.
तांकां भियेनाका, कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुजे सवे आसा, उलयता तो सर्वेस्पोर.